एक म्हळ्यार आतां कॉलेजा नांव कसले जाता आतां आमी IITच्यान केल्ले उरतले म्हणले एक IITच्यान केलें म्हळ्यार एक पयलेच एक पॉझिटिव्ह येवन सुटता. IIT केला म्हळ्यार मस्त हुशार आसा हो, वाचचे करचे, मस्त बरे आसा, एंट्रन्स एक्झाम पास करून पुरा गेला म्हण. एक ब्रँड व्हॅल्यू एक जावन सोडता नांवाक, तुमगेल्या नांवाक. कडेर आतां पळय बेंगळूर आतां मागेलें इंजिनियरींग हांव बेंगळुराच्यान केलां. मागेलें 12 न्ही 11th 10th जालें की 2 वर्सां हांव मंगळुरांत केलां आनी मागेलें स्कूल हांव बेळगांवाच्यान केलां. आतां हे 3 दुसदुस जाग उरलीं ती आनी मागेले मार्क्स बी पळया. 81%, 96.5%, 90%. म्हळ्यार बरें आसा, तितलें काय वायट ना. म्हळ्यार कशें जालें हांव दुसरे दुसरे जागेर उरून बी हांव मागेलें परफॉर्म बरें करता म्हणत कोण तरी कंपनीचें पळयल्यार तेंका कशें जालें की आमगेले दुसरे कडेन ब्रांच आसा. हेका आमी खंय घाल्यार बी हो थंय वचून परफॉर्म करता म्हण एक तेंका इमेज क्रिएट जावं म्हणून हांव मुखेल ब्रँड करतर आसा मागेल्याक. तेकाच हे पुरा डिटेल्स हांव हांगा शिक्षणाच्या एक सेक्शना भितर घाला.